Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. आयज अटल सेतूचेर ट्राफिकाची एक ड्रायव्ह चालू आसा, जे हाय स्पिडीन येता, जे चड स्पिडीन येता तेंचे खातीर हांगासर स्पीड गन लायिल्ले आसा आनी ते म्हणटा ही तेंची जी ड्रायव्ह आसा ती अदून मदून एक एक विका खातीर आसता आनी जेन्ना हांगासर त्या हाय स्पिडा खातीर जेन्ना फायन पडटा लोकांक तेन्ना लोक म्हणटा की ती फायन चड आसा, कारण ती फायन 1000 ते 2000 मेरेन सुद्दां वता. जाल्यार हांगासरले जे ट्राफीक पुलीस आशिल्ले तेंच्यांनी आमकां सांगलें जर तुमकां फायन जर वाचोवपाकूच जाय, ती जर तुमकां फायन चड दिसता जाल्यार तुमी जे रुल्स आसा ते पाळात, ना की फायन कमी करची अशें मागचें न्ही, तर तुमी रुल्स आसा ते पाळचे जाल्यार तुमकां फायनूच पडची ना. जायते वर हांगा एक्सिडंट जाता, लोक आमकां सांगता की ओवर स्पिडींग करता लोक. So as per the new amendment fine increase जाल्ले आसा. सो आमी लोकां कडेन एकूच मागता की पालन करचो ट्रॅफिक रुल्स आनी रेगुलेशनाचो, जे नोटिफायड स्पीड आहा ती पालन करचें, ओवर स्पिडींग करनाका. हो अटल सेतू ब्रिजार लोकांक दिसता कितें वन वे स्ट्रेट फास्ट चलयल्या फास्ट पावतले आमी, तशें ना. कित्याक हांगा स्पीड लिमीट 50 आसा, नोटिफायड स्पीड 50 आसा. आमी एकूच मागता लोकां कडेन पालन करचो आमी हांगा स्पीड लिमीट. ही मोटार अपघात जात आसल्या कारणान आमी प्रतिबंधक उपाय म्हणून ही रडार मशीन यूज करतात आनी जे कोण 50 आमी स्पीड 50 ते 60 दवरता, तेज्या उपरांत जे कोण येता 65 70 तेन्ना आमी चलन यूज करता आनी तांकां परत आमी समजावन सांगता की तुमी अटल सेतू वयल्यान येता आसतना स्पिडीचेर येवंक जायना, स्लो मुवमेंटाचेर वचपाक जाय म्हणून. सादारण फायन 1000 आसा, थोड्यांक 2000 येता, जशी येता तशें.